नमस्कार आणि तुमकां सगळ्यांक पेंट ब्रश ह्या कार्यावळीक येवकार. हांव नागेशराव सरदेसाय. आमी आसात कुर्ले आनंद बाब बांदोडकार हांच्या घरा कडेन. आनंद बाब हो मारियो दी मिरांड गोंयचो सेलेब्रेटेड आर्टिस्ट, ताजो सामको लागींचो असो मित्र आशिल्लो. दोगूय जाणां लोटलेचे म्हणजे गांव भाव आसून सुद्दां ताज्या भायर तांची मैत्री आशिल्ली. मारियो मिरांडाच्या दर एका पेंटिंगान, दर एका चित्रांनी बांडूबाब ह्या नांवान ताका संबोधून चित्रां काडिल्लीं आसात. तो आनंद बाब बांदोडकार आमचे बरोबर आज आसा. ताजे कडेन उलोवपाक आमी आयिल्ले आसात. मारियो मिरांडाचे लायफ, मारियो मिरांडा म्हणजे कोण आशिल्लो हे वेगळे नदरेन जाणून घेवपाचो यत्न आसा, ताज्या मित्राच्या नदरेन जाणून घेवपाचो यत्न आसा. त्या ताजे कडेन आमी उलोवया, आनंद बाबा कडेन उलोवया आनी जाणून घेवया मारियो मिरांडा हो कसो आशिल्लो. आमचे बरोबर आसा आनंद बांदोडकार. आनंद बाब हो लोटलेचो आनी गोंयचे फामाद आर्टिस्ट मारियो मिरांडा हांचे ते गांवबाय भाव आसात. आनी तितलेच न्ही पर तांचे सामके लागींचे अशे मित्र आसात, जांचो उल्लेख मारियो मिरांडाच्या डायरी, जी पर्सनल डायरी ताणें दवरिल्ली आशिल्ली, जी आमी सदां बरोवन डायरी बरयतात, तो ड्रॉइंग काडून डायरी दवरतालो. आनी तातूंत भितर अनेक फावटी बांडू बांडू म्हणून ताजे अपुर्बायेन म्हणणारो ताजो मित्र आनंद बाब बांदोडकार आमचे बरोबर आसा. ताचे कडेन उलोवया. आनंद बाब तुमकां येवकार. म्हाका तुमी मारियो मिरांडाचे तुमचे सामील सामके लागींचे तुमी मित्र, ताचे बद्दल थोडे सांगा. तुमचे कशी मित्र हे कशे तुमचे झाले ते, कारण तुमी लोटलेचे एका बरोबरचे नो डाऊट, पण तरी सुद्धा तुमी तितले एकामेकां बरोबर नाशिल्ले जाल्यार तुमचे कशे हे झाले? तो म्हणजे मारियो मिरांडा म्हजे बरोबर शिकुना, तो शिकपा आशिल्लो बेंगळुरात आनी हांव म्हगेले सगळे प्राथमीक शिक्षण बी लोटले आला. आनी ताजे मागीर हांव मुखार लिसेवार बी शिकपाक गेलो, तेन्नाय बी तो म्हजे बरोबर ना. पुणून मारियो मिरांडाचो हो म्हजो सामको फास्ट फ्रेंड जालो लोटले. आनी म्हगेले तागेले घरा कडेन येवप वचप सामकें जवळ जवळ रेगुलर आशिल्लें. रेगुलर हांव मारियोगेर वतालो आनी आमी एकदम अशे जिवाचे कंटचे मित्र म्हणटा अशे आमी मित्र जाले. म्हणजे तुम्ही लोटले, तुम्ही दोघी जाण लोटलेकारूच, तुम्ही लोटलेच रावताले, पण तुमचे तितले पहिली संबंध नाशिल्ले अशे कित्या खातीर? मागीर कसे झाले तुम्ही? मागीर संबंध मागीर झाले की ओळख जातरी मागीर झाले. पण तो पहिली बेंगळुराक बी शिकपा आशिल्लो म्हणटरी आमगेलो म्हगेलो हे आयलो ना ताजे कडेन चड. तुम्ही इस्कॉला हांगा आशिल्ले? हांव इस्कॉला हांगा आशिल्लो, हांगा हांव मडको शिकतालो. पूण तो आशिल्लो तेन्ना बेंगळुराक. ताजे नंतर आतां एग्जॅक्टली साल हे 46 सुमार आमगेली हे आले, आमगेली वळख म्हगेली वळख ताजे कडेन जाली लोटले. मागीर मारियो मिरांडाडेन हांगासर पयली वळख आशिल्लीच. आमी हांव तागेले घरा कडेन वतालो, आमी बरोबर एकमेकागेर जेवपा बसून वताले म्हणल्यार जाता. इतली आमगेली फ्रेंडशीप आशिल्ली. आनी मुंबय गेलो जाय, मुंबय तागेल्ले फ्लॅटार हांव केन्नाय मुंबय गेलो जाय तर तागेल्ले फ्लॅटार रावतालो चड करून. तेन्ना तो लग्न जावनाशिल्लो, अभिबाडेन तागेली वळख जाल्ली, वळख आशिल्ली. तें अभिबा तागेले फ्लॅटार येताले बी ते, पुणून म्हगेली तितली हें नाशिल्ली. गोंयान वळख कशी आशिल्ली? म्हणजे तुम्ही खूप तेप तुम्ही बरोबर आशिल्ले आनी खुबश्यो गोष्टी तुम्ही बरोबर केल्ल्यो आसा, मस्तीपणाय केल्ली आसा, तशें परते परते उल्लेख आनी परते परते चित्रां आसा, ताजे बद्दल थोडे सांगा आमकां. म्हणजे तुमचें तें लायफ तुमकां याद जाता आसतली आनी तुमकां उमेदूय जाता आसतली की तें लायफ तुमी तशें जगलें म्हणून, तर तें थोडें सांगा. लोटलेच्या गांवांत पळय जो मारियो बरोबर म्हगेले वळख आनी जीवन आशिल्लें म्हणजे एकमेकां खंय प्रत्येक कडेन वत थंय मारियो ज्या ग्रुपां आसा तातूंत हांव आसतालोच. ज्या ग्रुपांत तो आशिल्लो म्हणजे आमी एक ग्रूप आशिल्लो आनी आमी सगळे भोवतेक मित्र बरोबर जावन सगळ्यो गोश्टी करताले. चाट घेवपाक खंय हातूंत गेले जावं आनी खंय गेले जाल्यार बरोबर आशिल्ले आसताले. आमी खंय जात्रे बसून गेले जाल्यार आमी बरोबर वताले.
खंय अशी पिकनीक कितलेशेच डायरीचेर आसतले पिकनिकेक आमी खूब फाटी बरोबर गेले आनी ग्रूप आशिल्लो मागीर खास आनी एक गोश्ट म्हळ्यार तुमी सगळे मित्र मेळून दत्ता म्हणटा तागीर चाक वताले दत्ता सदांच चडशे सदांच आसताले तो तागे डायरीचेर दत्ता म्हणून एक चाचे दुकान खंय आशिल्लें तो दत्त म्हणटा तो चाचे दुकान ते चलयतालो लोटलेच त्या ग्रुपांतले फ्रेंड ते आमी ते दत्त म्हणटा त्या चाच दुकानाचेर आमी सगळे एक जाताले आनी त्या दत्तागेर चाक येताले आनी पयशे तुमी फारीक करताले पयशे भोवतेक हांव फारीक करतालो तातूंत प्रत्येक वेळा मारियो शिवाय आमगेलो ग्रूप भोवतेक कंप्लीट जायनाशिल्लो बरोबर मारियो आसतले आमकां उमेद येताली कित्याक तोच एक मुख्य असो आमगेलो म्हणजे सगळ्याच ग्रुपाचो तो सगळ्यांक आवडटो असो फ्रेंड आशिल्लो सगळ्यांचो आनी ताका लागून मारियो बरोबर जायच आशिल्लो आमकां आनी मारियो आयले शिवाय आमकांय ही चैन पडनाशिल्ली म्हणजे मुद्दाम मागीर ताका खंयी तो आसा तो येतालो इगर्जेडे म्हणजे घर साकून तागेले लोटलेच घर आनी तो थंय मातसो पयस सकयल रावता थंय साकून ताका आमी घेवन बसूं येताले जर तो आयलो ना जायत पूण तो भोवतेक येतालो इगर्जेडेन म्हणजे लोटलेची इगर्ज आसा त्या स्क्वेरार आमगेले एक जावप थंय आनी ते सगळो ग्रूप थंय एक जाताले आमी आनी मागीर खंय बसले अशे हाजे इगर्जे मुखार इगर्जेन थंय हें आसा थंय गांवची खबरी केल्यो कितें केलें सगळें हें केलें आनी मागीर निमाणचे दत्ता म्हणटा तागेले दुकानाचेर आमी वचून च्या घेवपाचे प्रोग्राम आसतालो भोवतेक सदांच तो व्यंगचित्र पळय इतलें काडटालो पळय इतली सुंदर की म्हाका याद आसा की ताणें म्हाका 5 मिनटां उबी करून म्हजे स्टॉलाचेर बसतकच तो तुमकां ड्रॉईंग काडून बी रोखडेंच म्हणजे ड्रॉईंग 5 मिनटां तो थंय बशिल्ली नाल्यार उबो करून उबो आसतना नाल्यार आमी बशिल्ले आसतना ग्रुपाक नाल्यार चड करून ताणें म्हजी खुबूच व्यंगजी तरी काडिल्ली आहात आनी ती डायरी आसतली भोवतीक तुमी ताजे फेवरेट अशें आशिल्ले जाय फेवरेट आशिल्ले इतले खरें आनी तोय म्हगेलो फेवरेट आशिल्लो मागीर तो थंयच्यान मागीर तो हांगा ड्रॉईंग काडत रावलो ताजे उपरांत खंय तरी ताका कलेची आवड जाली म्हणजे कला आमी आपल्याक शिकपाक जाय अशें दिसलें तुमकां दिसता काय कितें तरी ताज्यान कलेच्याच हातून कितें तरी आपल्याक करूंक जाय अशें तुमकां खंय तरी जाणीव जाली ही ओरिजिनल कला ही व्यंगचित्र काडपाची ती ताका उपजतच आशिल्ली म्हणजे तो कितें मागीर कलाकार जावना तो जन्म जातच म्हणजे बरो चित्र काडपी ही कला तो जन्मा येतनाच घेवन आयला अशें म्हणपाक जाय इतली ती जन्म जाता ताका तो खंय शिकुनूय कोणा तो सांगतालो की तो जे स्कूल ऑफ आर्ट्स हे मुंबय हे ते थंय व्यंगचित्र काडपाक शिकयता इतलें म्हाका खबर ना पूण आर्ट फायन आर्ट शिकयता जावूय पूण तें ताका अजिबात आवडना सांगतालो तो आनी तो एक दिसांत ताणें ती कॉलेज सोडली जे स्कूल ऑफ आर्ट्स आनी तो हांगा आयलो हांगा येतरे मागीर तुगेले इस्टाब्लीश जातरी लोटले येतरे मागीर कितें आयल्यार धन हें जाय न्ही वेवसाय जाय न्ही कितें आयल्यार करपाक जाय म्हणटर आमी चिंते पडले हो कितें करता तूं खंय काम करपा आसा तुगेलें तूं कितें आर्ट हें तुगेलें तूं आर्टाचें हें कर कितें जालें म्हणटर ताका आमी हांव आनीक फ्रेंड आशिल्ले ताणीय बी मुंबय गेले शिवाय तुगेले आर्टाक हें ना मुंबय चड वालोर आशिल्लो वालोर ना हांगासर तुगेले ते आर्ट चलपा ना मुंबय गेल्यार म्हणटकच तो ताणें मुंबय वचपाक तयारी केली त्या नोकरेची तर सामकी अत्यंत गरज ताका आशिल्ली कित्याक इन्कमाची आनी कांय नाशिल्लें आनी आमगेली फलगां आशिल्लीं च्या हें तें म्हणटकच ताका खर्च करपी खंयच्यान जाल्यार इन्कम जाय आशिल्लें पयशे येवपाक म्हणटकच मागीर हांवें खूब फोर्स केलो ताका आनी बाकीचे मित्र आशिल्ले ताणें ताका फोर्स केलो तूं मुंबय चल मुंबय वचून पळोवया म्हणजे कोणाच्या मार्फत टायम्स ऑफ इंडिया तागेली ताका हें केलें आनी आमगेली कितें टायम्स ऑफ इंडिया डे नाशिल्लें पूण कोणाची अशी वळख आशिल्ली आनी त्या हातून ताका इलस्ट्रेटेड विकली कडच्यान विकलीन
तो लागलो त्यांना आमकां सूर जालें हाका नोकरी लागली ताजे पयन तेगेले फ्लॅट आशिल्ले तेंचे कडेन पूण मुंबय कुलाबार फ्लॅट आशिल्लो म्हणटगीर ताका रावपाची चिंता नाशिल्ली हांव मागीर टायम्स ऑफ इंडियांत वचून ताका खूब फावटी मेळ्ळें ताच्या ऑफिसान म्हणटगीर एक फावटी तो लागलो म्हणजे मार घाल लागलो सुशेग जालो म्हणजे बरें दिसलें म्हजेर कितें बरो डन नाशिल्लो तो तुमचो मोग ताच्या बद्दलचो थंय दाखयता खूब आस्था आशिल्ली ताका लागून तो खंय जाल्यार लागचो आनी ताची बरी ताका हें मेळचें हें दिसतालें मनांतल्यान आनी ताणें तुमचे बद्दल खुबशे फाटी ताणें चित्रां काडिल्लीं आसा आनी खुबशीं बरीं काडिल्लीं आहात खुबशीं अशीं मिश्कील अशीं काडिल्लीं आसा जाल्यार तुमी खूब कडेन मातशे लिडर कशें तुमकां बरें स्पिकर अशें ताणें खंय तरी उल्लेख केल्लो आसा आनी खंय तरी रायटा खातीर झगडणारे अशेंय बी ताणें खंय तरी ताज्या बुकाचेर दाखयल्लें आसा चित्रांचेर जाल्यार तुमकां खंयचो याद जाता इन्सिडंट ताजे कडेन तुमची झगडीं जालीं हें सारकें तुमी म्हणटा तें सारकें न्ही अशें म्हणून कारण तुमचे बॅडमिंटन कोर्टार आनी खंय खंय तुमी सारके म्हणजे रायटफुली झगडटाले अशें टायपचें ताणें दाखयल्लें आसा ताजे बरोबरूय तुमचें अशें कितें जाल्लें आहा ना मारियो तूं रॉंग करता हें अशें करूंक जाय तुवें अशें तुमकां दिसलें केन्ना ताका सांगचें म्हणून मारियोनी अशें म्हाका चुकीचें अशें केन्ना कांय दिसूना कित्याक तो असो खंयच्याच तातूंत तुगेलें रॉंग हें घेवपी न्ही आनी एग्रेसीव बी तसो न्ही तो एकदम तो सामको शांत आनी तसो तो एरिस्टोक्रॅटीक फॅमिलींतल्यान आयिल्लो आशिल्लो आनी ताका तागेले आंगाती गूण एकदम बरें आशिल्ले म्हणजे केन्नाच वाकडे वायट अशें तोंडांतल्यान ते कोणाचेच अशें वायट ताच्या तोंडांतल्यान केन्ना येनाशिल्लें तो सगळ्या कडेन अशी फ्रेंडशीप करपी आनी ताजे कडेन मैत्री कोणाची जाली जाल्यार केन्ना तुटनाशिल्ली तो ती चालू उरतालीच कित्याक तो केन्नाच कोणाक वायट शब्द दिच नाशिल्लो इतलें तेजें आशिल्लें आनंद बाब मारियोची आनी एक अशी गोश्ट आसा जाणें अनेक अशे गोंयचे अनेक व्यक्तींचेर पाद्री म्हणा किंवां गोंयच्यो टिपिकल नुस्तेकारां किंवां बायलां म्हणा आनी अनेक अशे लोटलेचेच न्ही पूण लोटले भायर सुद्दां अशे लोकांचे ताणें चित्रां काडिल्लीं आसा म्हणजे खरे लोक आसात अशें आमकां हुबेहूब कळटा आनी तुमी ताजे जवळचे सामके आशिल्ल्या कारणान आनी तुमचे संबंद तांचे कडेन जे कारण आशिल्ले त्या कारणान ताणें खुबशीं अशीं चित्रां काडिल्लीं आसा खऱ्योय काडिल्ल्यो आसा आनी थोडी इमॅजिनरी काडिल्ल्यो आसा कारण इंट्रस्टींग ऑब्जर्वेशन आसा ताजें मुख्य म्हणल्यार मुख्य म्हणजे तो अजिबात रिलिजियस मायंडेड न्ही न्ही आशिल्लो आनी इगर्चें बी तो केन्ना मिसा बी वतालो म्हाका सारकें खबर ना पूण भोवते वचनाशिल्लो ताजी फॅमिलीच तुगेली सामकी रिलिजियस मायंडेड न्ही आनी तो पाद्रीचे भोवतेक विरोधात आसतालो बायलां संबंद न्ही तो ताका बायलांक तो रिस्पेक्ट दिवपी आनी तशी बायलांची फकण बिकण करपाचो ताका स्वभाव अजिबात नाशिल्लो तो आनी इतलो बरो म्हणजे बायलां कडेन तो सामके रिस्पेक्टफुल्ल्या अदबीन वागतालो आनी कोणाशी वायट केन्नाच खंयचेच बायले संबंदी वायट आनी खंयचेच बायले संबंदी वो कोणा कडेन ताणें अशी फकण चड केली अशी बी केन्ना करनाशिल्लो तो तांचो आदर करतालो आनी रिस्पेक्ट दितालो